जेवण जाला काय जावंक ना? जेवण जावंक ना तरी उत्साह खूप व्हडलो आसा. ओके, तुमच्या मदलो जर उत्साह पळयत जाल्यार तुमी जेवंक ना अशें दिसना. म्हाका दिसलें तुमी जेवन बीन बसल्या म्हणून. आमीच उपाशी आसा काय कितें, म्हणल्यार तुमी जेवंक ना. पण नेटान ताळयो वाजयात जेंच्यांनी स्वागत गीत आणि स्वागत नृत्य ज्या भयणींनी आमच्या स्वागत केलें, खरोखरूच सांगता तांची तोखणाय करीत तितकी थोडी. खूप खूप म्हणजे मन प्रसन्न करी सारकें स्वागत गीत तांच्यांनी सादर केलें. खरोखरूच त्यांची मनापासून म्हणजे नृत्य आणि स्वागत गीत सादर करपी सगळ्या भयणींचे, मल्हार नृत्य त्याच्यापेक्षा आनीक बरें आशिल्लें खंय, बट सगळ्या भयणींचे खरोखरूच खूप खूप अभिनंदन. गोंय सरकार दर वर्सा गोवा सरस हे आमच्या विशेष करून नारी शक्तीचो सन्मान करपा खातीर, नारी शक्तीक एक मार्केट मेळोवन दिवपा खातीर आमी गोवा सरस हो कार्यक्रम दर वर्सा करता. आनी म्हणून तर तुमच्या डायरेक्टरान सांगलां की 2 करपाचे म्हणून, एक हांगा आनी दुसरो खंय एजीपीडी ग्रावंडारूय करपाक, थोड्या दिसांनी म्हणटली म्हापसाय करपाक जाय म्हणून. मागीर म्हणटा नॉर्थ एक आनी सावथ एक. बट एनी हांव खूब बरें दिसता इतक्याच खातीर जवळपास गोंयांत रुरल डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्रीच्या अंतर्गत जवळपास 4200 सेल्फ हेल्प ग्रुप तयार झाले. त्या 4200 सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या अंतर्गत फक्त जरी आमी म्हणत एक 10 जाणां जरी आसत जाल्यार जवळपास 4 लाख महिला, म्हणजे ऑलमोस्ट सगळ्यो महिला ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सीजच्या म्हणजे आमी म्हणटा तशें सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी जॉईन जाल्या. त्या खातीर तुमचें सगळ्यांचें खूब खूब अभिनंदन. तोखणाय करीत तितकी थोडी. खरोखरूच मनापासून खूब बरें दिसता की एके वटेंतल्यान आपलें स्मॉल सेवींग, दुसरे वटेंतल्यान आपल्या स्किल्ड प्रमोशन करप, तिसरें आपलें कल्चर प्रमोट करप आनी आपलो चवथो आपलो कितें तरी बिझनेसूय सुरू करप, अश्यो मल्टी एक्टिविटीज सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या माध्यमांतल्यान तुमी करतात. गांवांतल्यान गेल्या उपरांत एखाद्या सेल्फ हेल्प ग्रुपा कडेन उलयल्या उपरांत ती जेन्ना सांगता हांव सेल्फ हेल्प ग्रुपाची महिला आसा, हांवें 1 लाख लोन घेतलां, कसलीच गॅरंटी दवरूंक ना, कोणीच म्हाका शुअरिटी म्हणून सायन मारूंक ना. आमी सुद्दां बँकेन गेले न्हू जाल्यार ते सांगता गॅरंटर हाडला काय विचारता. हांव खोटें सांगना तुमकां. स्टेट बँकेन जर वचून फाल्यां म्हाका लोन घेतलो आसत जाल्यार सुभाषाक सायन मारची पडटली, कारण म्हाका लोन घेतलो जाल्यार. बट तुमकां कोणाचीच सायनीची गरज ना. तुमच्याच सेल्फ हेल्प ग्रुपा मध्ये 1 लाख ही तुमीच तुमकां लोन दिता, तुमीच तुमकां गॅरंटर रावता. बट माननीय मोदीजीच्या नेतृत्वाच्या सकयल पयले फावटी रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सीच्या अंतर्गत आमी म्हणजे अर्बन आनी रुरल अशी जी दोन्ही मिशन सुरवात केल्या. ह्या मिशनाच्या अंतर्गत आमी लखपती दिदी तयार करपाचो कार्यक्रम जो माननीय मोदीजीत हातात घेतला. म्हाका दिसता आतां पर्यंत हांव गोंयांतल्या 2 लखपती दिदीक मेळ्ळलो. हांव मुद्दामून सांगता. फाटले फावटी आमचे शिवराज सिंग चव्हाण हांच्या बरोबर एक कार्यक्रम आशिल्लो, लायव्ह इंटरेक्शन आशिल्लें, आनी तेन्ना हांवें म्हटलें की लखपती दिदीक सोदून हाड. खरेंच लखपती दिदी जर गोंयांत कोण जाल्यार तिका म्हणलें सोदून हाडपाची गरज आसा आनी तिका त्या कार्यक्रमांत बसोवपाची गरज आसा. हांव लखपती दिदी म्हणजे लोन घेतलेलें सांगना तुमकां, जेणी आपलो लोन घेवन 1 लाखाच्या वयर टर्नओवर केलो आनी जेका फायदो जालो तिका लखपती दिदी म्हणटा. जाल्यार तुमी म्हणटात आमी सगळीच लखपती दिदी आसा. 11,000 तिजे म्हणणें जाल्लें आसा. पण हांव तितूर वचना. हांव तुमकां उदाहरण म्हणून हांव तुमकां फॅक्ट म्हाका खबर आसा तें सांगता आनी म्हाजें भाशण सोंपयता. कारण 2 लखपती दिदी आयल्या उपरांत हांवें म्हटलें दोगांय जाणां हेवटेन एकटी म्हाजी बस आनी हेवटेन एकटी बस, कारण हांव लायव्ह उलोवपाचो आशिल्लो शिवराज सिंग चव्हाणाच्या बरोबर. हांवें ताका सहज विचारलें, म्हणजे लेफ्टाक बशिल्ल्या, तूं म्हटलें लखपती कशी जाली काय म्हणून. तर म्हणपा लागली, दोतोर आपूण तुजी मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना जी आसा पळय न्ही तिजो आपूण फायदो घेतलो आनी म्हापसांतलें कॅन्टीन जें आसा तें हांव चलयतां. फाटलें 1 वर्स जालें म्हाका 1 लाखाच्या पेक्षा चड प्रॉफीट जालो. हांव टर्नओवर सांगना म्हणपालें, 1 लाखाच्या पेक्षा चड प्रॉफीट जालो. आज आपूण अभिमानान सांगता हांव लखपती दिदी आसा म्हणून. म्हाकाय खरोखरूच खूब अभिमान जालो. आनी दुसरे सायडीन बसलेली लखपती दिदी ही पेडण्यांतली आसली. हांवें तिका विचारलें तुजो लखपती बिझनेस कसो जालो काय म्हणून. दोतोर म्हणाले तुवें कुणबी साडी आनी कुणबी शॉल तुवें रिवायव केलो आनी आज म्हणाले पुराय गोंयांत सगळ्या जाणांक कुणबी साडी आनी कुणबी शॉल ह्या 5 वर्सांक दिसतात. ताज्या पयलीं कोणा कडेन कुणबी साडीय नाशिल्ली आनी शॉलूय नाशिल्लो. तर आपूण त्या कुणबी साडी खूब मोठ्या प्रमाणात तयार करपाक लागला. आपूण तिची खूब मोठे म्हणजे आपूण लखपती दिदी तर जालीच जाली म्हणपाले. आपूण 2 टूर केले आनी आपल्या पयशांनी न्ही, सरकाराच्या पयशांनी म्हणपाली. तुझ्या सरकाराच्या पयशांनी आपूण इंटरनॅशनल मलेशिया आनी सिंगापूर वचून आयली. भारत सरकाराचे टूर आशिल्ले. तिनी कुणबी साडीची फक्त साडी न्ही, साडी केली, टोपी केली, बॅग केले, सगळेच कुणबीचे केले आनी आपलो आज बिझनेस 1 लाखाच्या पेक्षा चड आपूण प्रॉफीट केले.
आणि आपल्याक सांगपाक अभिमान दिसता आपण दोन म्हणजे नॅशनल टूर तर आपण खूप केले, वेगवेगळी जी आपल्या रुरल डेव्हलपमेंट हेची जी तुमचे एक्झिबिशन जाता त्या एक्झिबिशनाक भाग घेतले. पण भारत सरकाराच्या 2 एक्झिबिशनात म्हणजे मलेशिया आणि सिंगापूर वचपाचो आपल्याक सौभाग्य मेळ्ळें. हे फक्त आणि फक्त म्हणाले मोदीजी खातीर आणि तुझ्या खातीर. पण म्हाका खरोखर सांगता म्हाका समाधान जालें, हांव जें काम करता ताजें समाधान जालें. म्हणून आमी सातत्यात हांव चड वेळ न उलयता हांव एकूच सांगतलो, म्हणजे मोदीजीचें विजन आत्मनिर्भर भारत आमी स्वयंपूर्ण गोंयांत कन्वर्ट करपाचो प्रयत्न केला. आणि स्वयंपूर्णतेक जर खऱ्या अर्थात कोणी जर पाठबळ दिलां आणि स्वयंपूर्ण गोंय करपाक जर सगळ्यात व्हडलो आदार कोणाचो जाल्यार तुमचो आसा, महिला भगिनींचो. त्याय खातीर तुमचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता. कारण एग्रीकल्चर आसतलें, हॉर्टिकल्चर आसतलें, फिशीकल्चर आसतलें, डेरी कल्चर आसतलें, स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग कन्सेप्ट आसतलो, हँडीक्राफ्ट आसतलें, कॉयर आसतलें, PM विश्वकर्मा आसतलें. ह्या सगळ्या योजनांनी जर सगळ्यात चड वांटो जर कोणाचो आसा न्ही जाल्यार तो महिलांचो आसा. 80% वांटो हो तुमी घेतला आणि हो तुमी कन्सेप्ट फुडें व्हरता. अशाच पद्दतीचो हो तेंको सदोदीत गोंय सरकारा कडल्यान तुमकां सगळ्यांक उरतलो. तुमी सगळीं जाणां तिजे म्हणण्या डायरेक्टराचें म्हणण्या की 11,000 सद्या शॉर्टलिस्ट जाल्या लखपती दिदी जावपा खातीर. बट म्हाजें तर म्हणणें आसा की गोंयांत जर जवळपास 2.5 लाख महिला भगिनी आमच्यो जर वोटर म्हणजे 5 लाख आसा. बट थोडी भुरगीं जी शिकता हांव तांकां कन्सिडर करिना, ती कदाचित शिकता आसतली, जॉब करता आसतली, अशी एक 2.5 लाख आसतली. बट सिनियर सिटीजन बीन धरून. बट मदल्या पिरायेन जी आमच्यो महिला भगिनी आसात जांकां विशेश करून ताका आमी म्हणटा की 30 to 60 ह्या पिरायेन ज्यो आमच्यो महिला भगिनी आसा ह्यो सगळ्यो महिला भगिनी लखपती दिदी जावपाक जाय. गोंयांत मिनिमम टू मिनिमम 2 लाख भयणी लखपती दिदी जाव येता. हेजो व्हडलो स्कोप आमच्या रुरल डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटान आसा. जावपाची तुमची तयारी आसा काय ना? आसा काय ना? आसा जाल्यार व्हडल्यान म्हणा, दोनूय हात वयर करून. सामकें दोनूय हात वयर करून. कोण कोण तयार आहात तिक्की? भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे. सगळीं जाणां लखपती दिदी जातली गॅरंटी हांव दिता. पण काम तुमी करपाक जाय, नाल्यार म्हाकाय सांगशात लखपती दिदी जाय म्हणून. ओके. आनी हांव परत एकदां आयच्या गोवा सरसाच्यो खूब खूब शुभेच्छा. हांव समेस्त गोंयच्या लोकांक आव्हान करता की गोवा सरस ओपन जालें. 9 तारखेच्यान 20 तारखे पर्यंत सगळ्या खातीर उगडें आसतलें. 180 सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी आपले ल्हान ल्हान स्टॉल घातल्या. त्या सगळ्या जाणांक गिरायक जावपाची गरज आसा. विशेष करून सावथ गोंयांतले सगळे लोक हे गोवा सरसान येवचे, तांच्यांनी सगळे खरेदी करचे आनी आमच्या मोगाळ भयणींक खूब गिरायक जावचे. इतकेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. फुडारा Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, for sparing valuable time from